नमस्कार. आयज एक अत्यंत दुखाची अशी खबर ऐकली की आमचे ॲक्टिविस्ट डायना तावारीस आता आमच्या मदीं ना. डायनाबाय एक हार्डकोर गोवन लवर, अ लवर ऑफ एन्वायरमेंट and its protection. There are many projects she worked for. Tamnar project, Amka Kol Naka, Madai Bachao, double tracking आणि हेर साबार गोंयच्या सांबाळ करपा खातीर आंदोलनांनी ताणें भाग घेतलो. डायनाबाईक सदांच हुस्को आसतालो गोंयचो, गोंयकारांचो, पक्ष्यांचो, प्राण्यांचो, त्या झाडांचो, पेडांचो, अशें एका ग्रीन काळजांचें आमचें डायनाबाय आयज ह्या संवसारांत ना. तेच्या लागीं आसलेले लोक आयज हळहळ व्यक्त करता. हांव मागता देवा कडेन की हें दुख्ख सोंसपाक त्याच्या फॅमिलीक आनी त्याच्या सगळ्या लागशिल्ल्या मनशांक देवान ताकद दिवची. तशेंच बाय डायना तावारीस हेच्या आत्म्यांक शांती दिवची. देवान ताका सर्गाची दारां उक्ती करची की एक बऱ्या काळजाचे एक बरो आत्मो आज देवा कडेन येता. डायनाबायचो वावर आठवतना डायनाबाय जशें एक एक्टिविस्ट आसलें, गोंया खातीर झुजतालें, जेन्ना चडशे एक्टिविस्ट अशे नासले त्या टायमाचेर पासून, जेन्ना टीव्ही आनी मिडिया नासली तेन्ना पासून डायनाबाय ह्या गोंयच्या भुंये खातीर एक स्वतंत्र सैनीक कशें झूज दिताले. गोंय प्रोटेक्ट करपाक, गोंयचें एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक, गोंयची माती भुमी प्रोटेक्ट करपाक डायनाबायचो व्हडलो असो हात आसा. आमी गोंयकारां सदांच तुजी ऋणी आसतलीं आनी तुका तुज्या जेन्ना तूं हेच्यार पावतली तेन्ना तुजो उगडोस सदांच येयत रावतलो. म्हाका एक आठवण येता की आमी जेन्ना ओल्ड गोवाच्या त्या हेरिटेज सायटी खातीर आमी जेन्ना आंदोलनाक आसलीं तेन्ना मुद्दाम सांग्याच्यान ते येताले आनी सांगताले की तेचो अभ्यास इतको आसतालो की तेच्या अभ्यासान सगळे पुरे डिटेल आर्ट, आमचे लॉ, रुल्स, रेगुलेशन्स सगळे तेच्या अभ्यासपूर्ण अशें त्याची एक म्हायती ते आमकां दिताले. व्हेरी नॉलेजेबल, व्हेरी टॅलंटेड अँड हॅविंग अ स्पिरीट ऑफ गोवा. त्याच्यार कणाकणान नसान गोंय भरलेलें अशें आयज व्यक्तिमत्व आमच्या मदीं ना. देव त्याच्या आत्म्यांक शांती दिवं, देवा कडेन मागता. थँक्यू.